थँक्यू फॉर मिडिया. आयज आमी आमच्या आमदारा कडेन येयल्ले कित्याक आमच्या हांगासर कोस्टल बेल्टांसून मुरगांवचो राजा हो आमचो हांगासर टुरिस्ट टॅक्सी टुरिस्ट क्रुजाचेर चलयता. सो आमी सगळे जाण ताका मेळपाक येयल्ले. म्हणजे कितें आतां त्यो ड्राफ्ट गायडलायन्स आसा त्यो सगळ्यो स्क्रॅप करपाक जाय म्हणून, आनी ह्यो आमकां नाका. हो जो प्लॅटफॉर्म आसा कमिशन प्लॅटफॉर्म कमिशन बेज तो आमकां नाका म्हणून आयज आमी आमच्या स्थानीक आमदारा कडेन येयल्ले. तशेंच आमचे ऑल गोवाचे सगळे जाण येयल्ले, पदाधिकारी आहा जे ते सगळे जाण येयल्ले आनी ताका सगळे कन्विन्स करून सांगला की ह्यो सगळ्यो गायडलायन्स आहा त्यो पयलीं स्क्रॅप जावपाच्यो आनी मागीर कितें आहा तें फुडलें उलोवपाक बसपाक आमी रेडी आहा एक्रॉस द टेबल. तशेंच आमचे चेतन येयल्लो आहा, चेतनूय तुमकां सांगतलो. टॅक्सी भाव अलॉंग विथ अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज संकल्प बाईक मेळपाक येयल्ले विथ रिगार्ड्स टू कॅब एग्रिगेटेड गायडलायन जी येवपाची आसा. आमी ताका सांगला हेजी जाल्यार कितें इफेक्ट जातलो. संकल्प बाईक व्हडलें सांगपाची गरज ना, कित्याक तो आमच्या वांगडा आयजूच न्हू, इनफॅक्ट MLA जावच्या पयलीं आमच्या वांगडा म्हाका याद जाता ISLाक जेन्ना भायल्यो गाडी हाडलेल्यो तेन्ना सगळ्यान पयलीं आवाज करपी संकल्प बाईक, कित्याक आमी तेन्ना तेज्या वांगडा काम केल्लें आसा आनी तेणें तेन्ना झगडोन त्यो गाडयो गोंयच्यो चलयल्यो. सो आमकां विश्वास आसा भाई आमकां केन्नाच सोडचो ना, कित्याक ताका आमी सदांच पयलो तो फ्रंट फुटार रावन आमकां सपोर्ट केल्लो. फक्त आमी ताका आयज सांगपाक येयलो एज जाल्यार हेजो इफेक्ट कितें जातलो आनी तोय एग्री जाल्लो आनी ताका आमी इन डिटेल सांगलेलें आसा की इम्प्लिमेंट जाल्यार कितें जातलें गोंयांत. कराचे जे आसा आनी टॅक्सीकाराचे जे मुद्दे आसा न्हू आयज गोंयभर खबर आसा आमचे मुद्दे कितें आसा. सराकूय सांगपाची गरज ना, ते वेल नोन आसा जे मुद्दे आसा कितें आसा ते. आमी फकत एक आमचो गोंयकार आमदार म्हणून आमी आयज चडशे जाण टॅक्सीकार जे आसा पळय सगळे आमदारांक मेळटा, जावं तो रुलींग आसूं जावं तो ऑपोजिशन आसूं जावं तो कोणूय आसूं. पण आमचें कर्तव्य की आमकां दुखता जाल्यार आमी डॉक्टरा कडेन वता ते आमकां दुखता जाल्यार आमी आमदारा कडेन येतले. त्या खातीर आमी आमदाराक आयज सांगला की बाबा आमकां ही जी गायडलायन आयली जाल्यार आमकां कितें जातलें, हेजो इफेक्ट कितें जातलो टॅक्सीकाराचो. मॅक्स टू मॅक्स तुका सांगता एक 50,000 टॅक्सीकार जे हे आसा पळय ते भायर वतले. कित्याक हो सेल्फ एम्प्लॉईजो बिझनस आसा, हो टॅक्सीचो एकूच बिझनस आसा, हो गोंयकारा कडेन उरला आनी हो गोंयकारा कडेच उरपाक जाय. हे खंय तरी गजाली घेवन आमी फुडें चल्ल्या आनी ह्या गजालीचेर आमी आमदारांक मेळप चालू आसा. तशेंच आमी संकल्प आमोणकर आमदार सर तेजे कडेन आयिल्ले, ताणें आमकां रिस्पॉन्सूय बरो दिला आनी हेच्या पयलीं आमच्या वांगडा आसलो आनी ह्यान फुडें आसतलो अशें हांव आशा बाळगिता. बट जी गायडलायन गोंयकारांक इफेक्ट करता, जे आमचे ट्युरिस्टाचे हे आसा पळय डेस्टिनेशन टू डेस्टिनेशन रेटी आसा कितें आसा, आमी म्हणटा आमकां ट्रान्सपरन्सी जाय, कोण डिनाय करता जाय, पण जी ट्रान्सपरन्सी आमकां जाय आमी एडॉप्ट करूं शकता ती ट्रान्सपरन्सी आमकां जाय. आनी त्या ट्रान्सपरन्सीचेर आमी उलोवपाक आमी भासाभास करपाक आमी गव्हर्मेंटा कडेन रेडी आसा. आमी पयलीं हे सांगिल्लें तशेंच सरा कडेन आमी तेच उलयलें जी आसचें जाल्यार कितें आसचें, जे गोंयकाराक आमच्या टॅक्सीकारांक आनी आमी आमच्या स्टेक होल्डराक सांबाळून घेवपाक असली एक गायडलायन जावपाक जाय. ही न्ही की आमी ओला हाडटले आमी उबर हाडटले ना तुमी एपाक जॉयन जाता जाल्यार मिटर कट करतलो, मिटर तुमकां घालचो पडचो ना, मिटर ना घालचो पडटलो सांगपी हो कोण. ही खंय तरी आयज गव्हर्मेंटान आमकां आन्सर जाता. हांव चड उलयना, हांव टॅक्सी वाल्याच्या वतीन इतलेंच उलयता की आमदार जो संकल्प आमोणकर सर आसा तांणी आमकां आयज रिप्लाय बरो दिला आनी म्हाका आशा आसा की आमच्या वाटेन रावून आनी येता त्या एसेंब्लीनूय जर हे कितें जातलें जाल्यार आमच्या वाटेन रावून तांणी आमचो आवाज हो ह्या एसेंब्लीन पावपाक जाय. ह्या गजाली खातीर खंय तरी टॅक्सीकार दुखावल्या म्हणून आज आमी ताचे कडेन आयिल्ले. सो तांणी जे उतार दिला ते उतार तो पाळटलो हीच आशा बाळगिता आनी हांव देव बरें करूं. चेतन बाब खंय तरी मंत्री सांगता की तुमकां मेळपाक रेडी आसा जावं तुमी ताका मेळपाक रेडी आसा. तुमचे मिसअंडरस्टँडिंग म्हणजे जायते फावट ते म्हणटा की तुमचे व्हिडिओ येता कोण माफिया म्हणटा, तुमची सायड कशी पळय. आमची सायड एकूच आसा की आतां इन्फ्लुयन्स म्हणटा पळय ते तेंच्यांनी आतां केल्लें आसा, बिल्ड केल्लें आसा. आतां तुमी पळयतात जवळ जवळ म्हाका दिसता 6-7 दीस जाले, हांवें म्हाज्या इंटरव्यूकूय हेंच सांगलेलें की 6-7 दीस जाले तेंचे एवरी डे इन्स्टाचेर म्हण जावं फेसबुकाचेर म्हण ते प्रेशरायज करता, बाबा एक व्हिडिओ घाल, बाबा तूं व्हिडिओ घाल, तूं हेच कर, तूं नो कर. हे कशें आसा, हे सगळे प्लांट गेमी आसा. हांवें पयलीं सांगिल्लें ही प्लांट गेमी आसा. आनी दुसरी गजाल जी तुमी विचारली म्हाका की तुमी मेळपाक आमच्या मिनिस्टराक रेडी आसा काय ना, आमी अवश्य रेडी आसा. आपोवपाक जाय न्हू, तुमी आफयत ना. कालांगूट मिटींग तुमी सांगलें आमकां घेता म्हणून आनी तुमी आमकां मिटींग आफोवंक ना. त्या गजालीचेर खंय तरी आमकांय दिसलें की तुमी आमकां कॉन्फिडन्सान घेयना. आज तुमी पळया अक्षरशा
जी आमची आमी RTO म्हणटा तांकां तेंच्यांनी रस्त्यार दवरले. तांकां आयज सामान्य गोंयकार रिस्पेक्टान पळयता. त्या वर्दीक पळयल्या उपरांत एक भंय दिसता की बाबा हो म्हाका आडयत. हांव हरशीं सारको आसता पण आडयत काय हो खंय तरी भंय दिसता मनाक. कित्याक दिसता? कित्याक तांकां लोक आमचे टॅक्सीकार आसा ते व्हॅल्यू दिता आनी वालोर दिता. पण आयज तांच्यांनी तांकां रस्त्यार दवरले फक्त ती पॅम्पलेटी वाटपाक. हे खंय तरी रॉंग केला. ही गव्हर्मेंट मशिनरी रॉंग वेन वयता आनी रॉंग यूज जाता. ह्योय गजाली खंय तरी आयज गोंयकाराच्याय लक्षात येवपाक जाय. सो हांव इतलेंच सांगता, ज्यो गजाली आसा त्यो थंयच आसूं दी. आमचे जे संकट आयला ते संकट खंय तरी निवारण करपा खातीर आमी आमदाराच्या दारा कडेन येता आनी हे जावपाक जाय. ऑफकोर्स आसात, पण कशें आसा आमी पयलींच सांगला एग्रिगेटर आमी जे टॅक्सीकार आहा तो आमचो व्हॉल्यूम आसा पळय तो आमी एप बेजाचेर येवचे ना म्हणून लास्ट 5 वर्सां सांगता. आनी तो आमी एप बेजाचेर खंयचे गोंयकार टॅक्सीकार एप बेजाचेर येवंक ना आनी येवचेय ना. कित्याक तुमी आयज गोंयकारांक काबार करपाक लागला. आमी एग्रिगेटरा कडेन गेले आनी आमी एग्रिगेटरांक कमिशन कित्याक दिवपाचें आमचें? आमी जोडपाचें आमचो सेल्फ एम्प्लॉयड धंदो आनी तितूंतले 50-100 रुपया 20 रुपया 30 रुपया काडून आमी ताका दिवपाचें एका ट्रीप फाटल्यान. कित्याक? कोणी सांगला? सो आमकां त्या खातीर हेजेर निशेध आसा आनी हेजेर आमकां हे नाका. त्या गजाली खातीर एपाचेर सद्या आमी कांयच विचारना. पयलीं गव्हर्मेंटाक हाडून आमचे कडेन विचारपास करपाचें आनी फुडलो मागीर कितें आहा तें फुडें उलोवया. आमचे ऑल गोवा टॅक्सी ऑपरेटर तेंचे एक डेलिगेशन येयलेलें. तशेंच आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे सगळे आमचे टॅक्सी भाव म्हजे आनी आमचे सगळे कलीग जे हांगा टॅक्सी चलयता ते सगळे जाण येयलेले मेळपाक. आयज मेन विशय म्हणटा तो आयज एक गोंयान एक विचित्र वातावरण तयार जाल्लेलें आसा आनी ते म्हणटा हो टॅक्सीचो विशयाक लागून. आनी आयज जे गव्हर्मेंटान लोकां कडेन तेंचे ओपिनियन मागलेले आसा आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता हो विशय मातसो खंय तरी तापलेलो आसा आनी आयज आमचे टॅक्सीकार भाव सगळे खंय तरी अपसेट आसा. एक आमचे रागार आसा हांव म्हणूंक शकता. कित्याक आयज तेंची जी बॉडी लँग्वेज हांव पळयता जे प्रमाणे ते उलयता खंय तरी म्हाका वायट दिसता. कित्याक हे आमचेच भाव हे गोंयकार. कित्याक आयज हे बिजनस जे टॅक्सी बिजनस आसा हो एकूच बिजनस असो उरलेलो आसा तो गोंयकाराच्या हातीन आसा. आनी जेन्ना हो एकूच बिजनस गोंयकाराच्या हातीन आसा आनी स्पेशली हो बिजनस आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांच्या हातीन आसा आनी जेन्ना हो बिजनस आसा आनी खंय तरी हो बिजनसाक खंय तरी इफेक्ट जावपाक लागले ते आमच्या गोंयकारांक भावांक जातले. हे लोक आयज एजूय जाल्लेली आसा. हेंकां काय फुडें कसले गव्हर्मेंट जॉब या बाकीचे कांय मेळपाना. सो तेजे वांगडा जे तेंची फॅमिली आसा तेंचे वांगडी आसा तांकां आयज ते टॅक्सी चलोवनूच ते आपले फूल फॅमिलीक पोसता. आयज जेन्ना येदो व्हडलो संकट तेंचेर येयलेलो आसा जाल्यार खंय तरी म्हाकाय दिसता आमी तेंचे बरोबर रावपाची गरज आसा. तेंचो जो डिमांड आसा तो स्क्रॅप करचो म्हणून. सो हो आमचो ओपिनियन आसलो सुद्दां जाल्यार म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आनी स्पेशली आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर कितें योग्य डिसिजन जातलें म्हणून. कित्याक डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा ताका लोकांचे सेंटिमेंट खबर आसा. कित्याक आयज सुद्दां तुमी लोकांचे पळयलां खंयचरूय कितें विशय जालो जाल्यार तो खंय तरी इंटरफियर जावन तेजें सोल्युशन काडटा. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर कितें योग्य डिसिजन ह्या टॅक्सीकारांक मेळटलें. कित्याक हे आमचे गोंयकार हेच्यान आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय जावपाक दिवपाना. आनी ऑनरेबल चीफ म्हणजे म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर आनी हे जातलें. तेच प्रमाणे आमची एक 7 जाणांची आमदारांची एक मिटिंगूय कॉल आउट करपाक CMाक आमी सांगलेले आसा. स्पेशली कोस्टल बेल्टाचेर तांकां इफेक्ट जाता टॅक्सीकार आमदार जे आसा ती. आनी मिटींग हे 2-3 दिसां भितर जातली आनी थंयसरूय आमी CMाच्या फुडें जे आमचे प्रश्न जे तेंच्यांनी आमकां सांगलेले आसा ते आमी तेंचे मांडटले. आनी म्हाका पूर्ण एक विश्वास दिवपाक सोदता कित्याक हे टॅक्सी बिजनस जर खंय इफेक्ट जालो आनी हे जालो जाल्यार हांव ना म्हणना तेजो एडवांटेज आसा बाकीचे सगळे आसा बट खंय तरी आमचे गोंयकार लोकांचे फ्युचर कितें. सो हेज्या लागून खंय तरी आमकां दिसता की म्हाका CM हो योग्य डिसिजन घेतलो आनी जे तेंचो डिमांड आसा कितें ते स्क्रॅप करचे कितें आसा ते म्हाका दिसता त्या प्रमाणे ते योग्य डिसिजन जातलें. सेंटर ऑफ टॅक्सी बिजनस जेन्ना आमी पळयता इट इज ट्रेडिशनल म्हणजे फ्रॉम फॅमिली टू फॅमिली जनरेशन टू जनरेशन खंय तरी लायव्हलीहूड जनरेशन जेन्ना ट्रेडिशनल ताका एक पयली प्रायोरिटी दिवची गव्हर्मेंट अशें दिसना तुमकां. तुमी गोंयान पयला आसतलें ट्रेडिशनल बिजनस म्हणटा तो गोंयचो आमचो फर्स्ट म्हणटा तो फिशींग बिजनस. गोंयकार मॅक्सिमम आमचे फिशींग बिजनस आसलेले. मागीर स्लोली लोक मागीर आमचे बारांनी गेले बार रेस्टॉरंट हे आमचे ट्रेडिशनल बिजनस. आमकां येतका ना कित्याक चडांत चड जी बार आनी रेस्टॉरंट आसा ती आमचे गोंयकार लोक चलयताले पयलीं.
तसो टुरिजम वाडपाक लागलो आमचे गोंयकार लोक टुरिस्ट टॅक्सी भितर येवपाक लागले तेन्ना मारुती वॅन्स ते टॅक्सी घेवन भाडे मारपाक लागले सो अशें करून करून आयज जे टुरिजम वाडलेलो आसा आनी हेज्या लागून आमचे मॅक्सिमम जे यूथ आसा ते यूथ आयज आमचे स्पेशली कोस्टल बेल्टाचे आमचे मुर्मा गोंयचे हे त्या बिझनसान गेल्लेले आसा तांकां खंयसर आयज काम ना नोकरी ना बिझनस काम नसल्या कारणान ते आपले ओन स्वताचो बिझनसा भितर गेलो सो ट्रेडिशनल बिझनस आयज आमी पळयता चडांत चड रेस्टॉरंटां हॉटेलां आयज आमच्या गोंयकारांक वचून पयस वयपाक लागले आसा फिशींग बिझनसूय पयस वयपाक लागलो तसो आमचो टॅक्सीचो बिझनस जर अशे हे एग्रिगेटर आनी बाकीचे जर कंपनी खंय तरी आमच्या गोंयकारा कडसून पयस वयतलो सो हो बिझनस आमच्या गोंयकाराच्या हातीन रावचो हो म्हाका दिसता आनी हेज्या लागून आमचो आख्खी कॅबिनेट जी आसा ती योग्य डिसिजन घेतले अलॉंग विथ अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर